हॅलो म्हज्या मोगाल गोंयकारांनो, वेलकम टू अ डे इन माय लायफ एपिसोड 22. तर सकाळ फुडें हांव आनी वेरून उठले आनी गेले पांडुगेर आनी थंयसर आमी एकदम टेस्टी भाजी खायली. उपरांत इश्टांनी वेरोनाक एक धाकटुशें काम आसलें आनी ते पासत आमी आयज आयलेलीं ओल्ड गोवा. दनपारच्या वेळार सारकी भूक लागलेली, सो आमी खायली आमची गोंयची फिश थाली. उपरांत आमची गोंयची दनपारची एक धाकटीशी न्हीद मारून आमी गेले पणजे. आमकां मातसो नुस्त्याच्या बाजारान येवपाक लेट जालो आनी नुस्तें सगळें आमकां जाय आसलें तें कोबार जालोलें. गडबडाची सारकी रूच येयली, सो आमी क्रीम सेंटरान गेले आनी गडबड खायलो आनी वेरोन पळय रुचीन कसो कालोन कालोन खाता पळय तो. उपरांत पणजे आमची सगळीं कामां करून आमी दोल्ली वाडये मेर्शेची वाट. आनी हें जावन आसा म्हजे ग्रॅनीचें घर. जेन्ना हांव 2 म्हयन्याचो आसलो तेन्ना म्हजी मामा आनी पापा म्हाका हांगासर सोडून परदेसान गेलेलीं आनी ही म्हजी मोगाची शेमाय देव दिता. आनी तिणेनूच म्हाका ल्हानांलो व्हड केला. एक भुरग्यापणाचो उगडास म्हूण करपाक हांवें मांयक सांगलें आमचे आल्बम काड गी काय म्हणून. आनी हे आल्बम पळोवन भुरग्यापणाच्यो जायत्यो यादी परतून आयल्यो. ह्या एका फोटवा फाटल्यान भरपूर भुरग्यापणाल्यो खुशाल बरीत मेमरीज आसाय. आनी वेरोनानूय 2-3 आल्बम पयले आनी भुरग्यापणाचो आमकां सगळो उगडास आसोना, तर मायन म्हाका उगडास करून जायत्यो त्यो खबरो सांगल्यो आनी माय कितें म्हणटा तें मोठो आलो की साहेब हा कुठले किती हवयताली तिळाचे मसाज दूध याचो सुंगटाचो सोप थोडे शेवटाय 12,000 काय शेवटाय उकडो मारप पिठो घालून मॅगी घालून तिथून शिकलो वस्तू होय होय बॉय गोड जेवण घेतो होय आता इल्ले हांवें आनी मांयक सगळी हाय करा ती तुमकां सगळ्यांक हाय कोत्ता. आनी जायत्या तेंपान मांयक मेळोन आनी खुशालकाय पळोवन तेची एकदम बरें दिसलें. आनी हांव मेवलो म्हाज्या चायल्डहूड फ्रेंड क्रिस्टीकूय. उपरांत सांजेच्या वेळार हो आमकां ब्युटिफूल स्पॉट मेवलो कावेलो सी बीचीर. आनी तुमी स्वत मानतरी गोंयचो सनसेट खंयच्याच कंट्रीचो सनसेटाक कंपेरूच करपाक जायना. आनी हो ल्हारांचो आवाज आयकून काळजाक एकदम कुशालकाय भोगता. उपरांत सांजेच्या वेळार हांव आनी वेरोन गेले आयनॉक्सान एक मुवी पळोवपाक आनी पळय जाल्यार आयनॉक्सान काम चलता. तर आमी आमचें सॉफ्ट ड्रिंक घेतलें, पॉपकॉर्न घेतलें आनी लागले वाटेक मुवी पळोवपाक आय सायबा. आशेन चेड्या बेगीन काजार करुया घडीचे येयली तो कोंबये घे तांती कालयता कालय अशें करून मोगाल इश्टांनी म्हजो दीस हांगाच सोंपलो आनी हो व्हिडिओय म्हजो हांव हांगाच सोंपयतां. आयचो दीस एकदम बरो गेलो. आयज म्हजे शेमायक मेळोन म्हाका एकदम खुशालकाय भोगली. तर मोगाच्यान तुमकां हो व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार लायक करा, शेअर करा, कमेंट करा. देव बरें करूं तुमकां सगल्यांक.